Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ergaan tuka Jesu, महिमा तुका जेजू, हगलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू. हालेलुया. थँक यू जीसस. तुमकां सुमेश सांगायचे दिसा बरो स्वागत मागता आनी सांगता आज आमी प्रत्येक जावन देवाचे उतार आयकत आसतना आमी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे सहाय आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयचे दिसा दोग महान व्यक्तींचे परब आमी आचरण करता. एक सांजू तद्देव आनी एक देशभक्त सिमाव हांचे व्हडले दबाजीक परब आमी आचरण करत आसतना आज तांचे विशयांत देवाचें उतरी आज जेजून हांकां विसरून काडचें. आमी मास्तांव लुकास वांजेल 6 अध्याय 12 19 वाक्यांसरी आमी वाचचेत. थंय थावन सांगता त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हणून एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करूंक करसली. सगळी रात. आज संवसारांत फेमस म्हळ्यार कितें वता की नायट विजिलांत आसलेले देवाचें हजरपण, थंय आसलेले ते एनॉयंटींग, थंय आसलेले ते डेलिवरन्स, थंय आसलें तें हिलींग खंय आमकां पळोवंक मेळना. देखून नायट विजिलाक लोक आज हरिहरीण येता. जायते कडेन नायट विजिलां जाता आसात. देखून नायट विजील पळय जेजू थंय एक नायट विजील करता. पूण कोणी ना तांचे सांगता एक सुरो मागणें करूंक म्हणून तो एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करूंक आसलें. कित्याक 12 जाणांक मिसून काडचें न्ही की किती व्हडली जबाबदारी. मुखल्या सगळ्या संवसाराच्या अंत पर्यंत ताणें तें मिसांव करूंक एक 12 जाणांक विसरून काडनासले. ते 12 जाण कसले जावंक जाय. देवान ताका उगडापें केल्या शिवाय, देवान ताका सांगल्या शिवाय तें कशें करचें म्हणून देवा कडेन विचारूंक सगळी रात मागणें करूंक तो सांगता मेळटा. दीस उजवाडतच आपले सिसांक ताणें चडशीं आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विसरून काडन तांकां दमदूत म्हणून नांव दिलें. ते 12 जाण हे सिमाव जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें आनी तसो भाव आंद्रे, जाकोब आनी तसो भाव जुवांव, फिलीप आनी बार्थोलोमेव, माथ्यू आनी थॉमस, अल्फावचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटालो तो सिमाव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्करियोत. आज अंतू दोगांचे आमी परबाचरण करता आसतना तांची मस्त पुनशता आमकां पळोवंक मेळटात. आमच्या मंगळुरांत पाक्षिकारे आज व्हडली परबाचरण करतात. ताची आज प्रत्येक जावन ती फेस्त तांचें आचरण करतात. देखून आज आमी समजून काण घेवया. आमी ह्या 12 जाणांच्या ग्रुपांत आमी येवंक जाय की आमी प्रयत्न करीचे येवंक जायचे जाल्यार जेजूचे थोडे ग्रूप आसात. एक 12 जाणांचो ग्रूप, एक 13 जाणांचो ग्रूप, मागीर एक 70 जाणांचो 72 जाणांचो, मागीर एक 120 या 65 लोकांचो एक ग्रूप. देखून आज म्हाका आनी तुकाय जेजून एक आपोवणें दिलां. म्हज्या आनी तुज्या खातीर जेजून दीस आनी रात म्हळे वरी मागणें केलां. तुमी पळयल्यार जुवांव सवांजेल 17 अध्याय थंय म्हज्या आनी तुज्या खातीर केल्लें मागणें आसा जेजून. हांवें आनी तुवें देवाची खंय ना खंय सेवा करूंक आसा. सेवा म्हणल्यार बरा देवाचें उतार प्रगट करचें मात्र एक सेवा न्हय. समाज सेवा ही देवाचीच सेवा, कुटुंबांत सेवा ही देवाचीच सेवा, एक कुटुंब बरें करून बांदून हाडचें जाल्यार ही देवाचीच सेवा, ह्या भुरग्यां बाळांक बरें करून वागोवचें जाल्यार ती देवाचीच सेवा, ह्या भुरगेजेन खंयच्याय कामाक तुमी मेत्र आसाय जाल्यार तूं देवाचीच सेवा करताय. समाजान जावंक पळय, भुरगेजेन जावंक पुरो, वाड्यान जावंक पुरो, कुटुंबान जावंक पुरो, ह्या तुज्या घरान जावंक पुरो, हरी एक सेवा देवा तावणून येता. देवानंत तुका विसरून काडलें. ताचें आनिल्लें सर करचें जाल्यार आमी खंडीत जावन मागणें करचें. पंगड विनवणेचो पंगड आसात. आज मस्त ह्या 24 hours एडोरेशन्स आसतात आमच्या मंगळुरांत आसात जायते कडेन. त्या ग्रुपांनी आमी मेळयेत, ह्या विनवणेच्या पंगडांनी आमी मेळयेत आनी हे पुरा देवान म्हाका आनी तुका विसरून काडलां. देवान म्हाका आनी तुका नांव काडून आपयलां आनी क्लियर सांगता आवयच्या गर्भांत तुका हांवें साकारलेलो म्हणटा. इसाया प्रवादी 40 अध्याय 2 वाक्यान. देखून आमकां नांव दिल्लें देवानंत म्हूण सांगता. आज आमकां नांवान कोणी आपयता जाल्यार तें देवान दिल्लें नांव. येत नांवान देव म्हाका आनी तुका आपयतलो.
आनी सगळें आमच्या जिवितांत बरें करतलो. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या वांजेलान ती सांगता आमकां निमाणें उतर जावन आसा. संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे सवय आसतलो. तुमी तांकां म्हजे उपादेश शिकया म्हणटा. आमी हेरांक ल्हान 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 देवाचें उतार परगट करयत. वन बाय वन म्हणलें बरी ते स्तुती करून देवाचें आराधन करून कधी सकत आमी जोन कान घेवयात. कित्याक देव पक्षपाती देव न्हय. आमचे तावन बिलकुल तो लॉस घेना. बगार तो आमकां दितना हर एक संगती आमकां तो दिता. कितें ताच्या आपोस्तलांक दिल्लें त्या आपोस्तलां मुखार पळया. जेजू उपरांत जेजू तांच्या सांगता दोंगर देंवोन मैदान सुवातेर रावलो. खंय हें पुरो जालें. दोंगरार मागणें केलें. दोंगरार तांकां लागीं आपयलें. दोंगरार तांकां वेंचून काडलें. दोंगरा तावन तो सकला देंवता. आनी थंय शिसांचो व्हड एक जोम ताचे भोंवरी आसलो. आनी थोडे सीस जायते सीस ताचे भोंवतणी आसले. व्हड एक जोमो म्हणटा हांगा नंबर सुद्दां दिवना. व्हड एक जोमो. आनी तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांतावन जेरुसलेम शारांतावन आनी दर्या किनाऱ्याच्या तीर आनी सिदोन शारांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकां जोमय थंय आसलो. म्हाका दिसता कांय लाखांनी लोक आसलो. कितले शारांची नांवां सांगता पळय जेजू ह्या घडये. आनी ताची शिकोवन आयकूंक आनी आपआपले पिडेशिडेंतली गूण सांगूंक जाय म्हणून थंय ती आयलेली. आपल्या आपल्या पिडेतावन गूण सांगूंक म्हणून ती थंय आयलेली. आनी जेजू कनवळ, जेजू मोगाळ, जेजू काकूळ दिसो. कोणाक ती एका पिडेन वळवळचें जेजूक पळोवंक जायना. आमकां आज सगळी पिडा शिडा आसा जाल्यार निरासपण आसा, सलवणी आसा, आमी जेजूच्या लागीं या. जेजूच्या लागीं या. हांगा पळया जेजूच्या लागीं आयले सगळे. आनी देंवसराचे उपाद्र भोगतलीं ती थंय येवन बरीं जातालीं. देंवसराची उपाद्र आसलेली. आजकाल जाणांक जायते जाणांक दुबाव आसता. म्हाका कोणें माट केलां कोण ना. म्हाका ताणें माट मंत्र केलें, ताणें हें केलां. आज म्हज्या घरा म्हाका लिंबो मेळ्ळो. आज म्हाका आनी काले तांबडे कालेंगी पडलें थंय हाडलें. सगळें थोड्यांक दुबाव चड जाता. ते कांय आमचेर प्रभाव घालूंक शकना. कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं. देवाच्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण म्हाका आनी तुका आसा. खंयच्योच खोट्यो शक्त्यो आमकां पाड करूंक शकना, आड घालूंक शकना, आमचे वयर अधिकार चलोवंक शकना. जर तूं देवा थंय तावन पयस केलाय जाल्यार खंडीत त्यो तुजेर प्रभाव घालतल्यो. देखून जेजूच्या लागीं रावचे. हांगा पळया ती सगळीं देंवसराची उपाद्र भोगतलीं थंय येवन ती बरीं जातालीं. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सरून समेस्तांक गूण करताली. आजुनूय खंय सक्रामेंत आसा, खंय तूं रावताय तुजे थंय जेजू आसा. सक्रामेंतांत जेजू आसा वय, फेरगज्यांनी जेजू आसा वय, तुजे थंय आसा, तुजे भितरी आसा. तूं ताचे कडेन मागतना ताची ती दैवीक सकत गूण करचे सकत तुज्या कुडीन वळटा आनी संपूर्ण आमकां बरेंपण करता. जायत्यो साक्षी आसात. हांवें सांगयत जेजून गूण केल्ल्यो, दोळ्यांनी आमी पळयल्ल्यो साक्षी आसात. देखून ह्यो संगती खंडीत जावन आज आमच्या मतीन दर्या. आनी जेजू लोकां जमो ताका आपडूंक म्हणून चिरडतालो. पळया उडयतालो. धांवा धांवी येवन ताका उडयतालो. ताका आपडया, ताचे लागीं सरया. पळया कितली उर्बा आसली त्या लोकांक. थंय कित्याक जावं तांकां पिडा शिडा गूण जावंक जाय आसली. दादाळ व्हडले वयस कांय नातिल्ले. आज आमी कालें करता, आमी पयलींच सोदता जेजूच्या लागीं येवच्या पयलेंच आमी खंयचो डॉक्टर बरो गी म्हणून पयलें सोदता. देवाचें उतर कितें सांगता, तुका खंयची पिडा शिडा आयल्यार तूं जेजू सरसी न्हय, जेजू कडेन माग आनी तुका फावो जाल्लो वयजी तो फावो करतलो. आमी डिसिजन काडून घेवचें न्हय. आमी कोण बरो, जेजू एकलो मात्र बरो, दुसरो कोणी बरें ना ते. हर एक देखून देवाचें उतर सांगता कोणेंय आमी वयजाच्या हातान पडोवंक नजो, देवाच्या हातान पडायचें. देखून देवाचें उतर सांगता कोण पातक करता, कोण देवातावन पयस जाता, कोण देवाचो मोग करना, कोण देवाची स्तुती करना, देवाचे उपदेश पाळिना, ते वयजाच्या हातान पडो म्हणटा. देखून आमी आज वयजाच्या हातान पडचें नाका. आमी त्या वकिलांच्या हातान पडचें नाका. आमी जेजूच्या हातान पडया. जेजूच्या हातान पडल्यार आमकां खंडीत जावन तो बाचाव करतलो, आमकां सुटका दितलो, सगळी पिडा शिडाय गूण करतलो. आनी गरज पडल्यार खंडीत जेजूत आमकां एक वैजीक खंडीत जावन बरो दाखोवन दितलो. आनी वैजाकी जानवाय दिल्ली हांवेंच म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. खंडीत जावन आमी वैजारसीं वचचें पडटा, पूण ताच्या पयलें जेजू सरसीन येचें. जेजू सरसीन आयल्यार खंडीत ताच्या त्या अजरपणांतावन
ती गूण करची सकत वाळटली आनी म्हाका आनी तुका बरें करतली. देखून हो विश्वास आमी दवरया, हो भावार्थ आमी दवरया आनी आयचे दिसा ही महापरब तांच्या दोगां संतांची ती परब आचरण करता आसतना आमच्या गरजां खातीर आमी मागया आनी प्रत्येक जावन जेजूच्या सांगाता जियोंक आमी फुडें करया. जेजूचो सांगात आमी आशेवया. खंयचीय वायट सवय आसा जाल्यार, खंयचीय मतीक कारणदाय बेजाराय आसा जाल्यार सगळी जेजूक समर्पण करून दिवया. खंयची पिडा शिडा आसा जाल्यार जेजूक समर्पण करून दिवया. जेजू कडेन मागया. जेजूची काकुळटणी कृपा आमच्या जिवितांत खंडीत जावन मेळटली. देखून ह्या खातीर आमी मागया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मेरे कुटपेन भरलेले सुमतीचे सांगाता श्रीम तेर तूं सदैव आनी सदैव पॉल जोगेशन जिजो भगवंती मरे देवाचे माय आमा आपल्या खातीर विनंतीकार आदान आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आनी बरो दीस मागता.